विरेश सर, सद्याक प्रोटेस्ट चालू आहा मरे मेशे जंक्शनाचेर आनी सद्याक तुमी थंयच वयता वो खंय वयता? हय, हांव आतां थंयच वयता. आतांच म्हाका न्यूज गावला की थंय जामर बीन लायल्या म्हणून लोकांक त्रास करता. म्हटल्यार जो प्रोटेस्ट पिसफूल प्रोटेस्ट करता ते प्रोटेस्ट पासून बंद करपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता. सो वचून पळयता एक्झॅक्टली कितें जालां तें. कित्याक एज पर आर्टिकल 19 आमकां सगळ्यांक रायट आसा, रायट टू फ्रिडम, रायट टू स्पीच. हो आमचो एक्सप्रेशन व्यक्त करपाचो आमचो एक साधन आसा आनी तो साधन बंद करपाचो जो षडयंत्र आनी प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता. हितून इतलेंच कळटा की हुकुमशाही जी आसा ही हुकुमशाही हे हांगा हाडपाक सोदता. जे खंयच्याच म्हटल्यार जेन्ना कायदो आसा जावं कॉन्स्टिट्यूशन जें आसा तें आमकां अधिकार दिता तो कॉन्स्टिट्यूशनाक पासून ते पालन करिनासतना आपणाक जाय ती मनमानी करून ते सरकार प्रेशर हाडपाक सोदता आनी लोकांक आसूंक शकता की लाठी चार्ज पासून फाल्यां करपाक शकता. सो हेजेर बसपाक जाय. ताका लागून जामर लावन बंद करून लाठी चार्ज करून ताका भितर उडोवपाचो हो पासून प्रयत्न करपाक सोदता. सो हांव आतां वचून पळयता एक्झॅक्ट सायड थंय कितें आसा तें. पूण तुमकां सारकें दिसता त्या आयडीचेर जॅमर यूज करप? इट इज टोटली रॉंग. कित्याक फाल्यां मिडियाक पासून कांयच रिपोर्टिंग करपाक मेळची ना. एमर्जन्सी टायप सिच्युएशन जातली. कित्याक हेज्या पयलीं तुमी पळयलां एमर्जन्सी म्हणून लागली आनी हेच बोवाळ मारताले एमर्जन्सी काँग्रेसीन लायली जावं इंदिरा गांधीन लायली म्हणून. आतां हेच बीजेपीचेच हें करपाक लागल्या. हितून कळटा की सामके भियाल्ले आसा. हांकां मातूय पडलेले ना. जे एसटी समाजाचे चडशे जे लोक आसा थंय जमल्या ते जमनीर बसल्या. कितें जालां हें पळयना. एटलिस्ट काकूट तरी करपाक जाय. मागीर काकुटेन तरी वचोन तरी विचारपाक तरी जाय. हांगा येवन भाशणां व्हडली व्हडली दिता आमी ह्या समाजाक एसटी समाजाक अशें करताले तशें करताले पण ऑन ग्रावंड रियलिटी कांयच ना.